कळ्ळें पूण तेका सांग अंतुश ब्रागांदाक सांग म्हाका मेव आनी पळय म्हणून कापतलो धरून कळ्ळें मरे कापतलो धरून सांग ताका आरजी आरजी म्हणटा आरजीन कितें घंटो केला रे हय घंटो केला तेणी तूं एक साहेब तुका म्हाका अशी तिळक मारता तुजी आज्या कित्याक जाणा मरे फकत आरजी आरजी बाबा तूं स्टडी करना. हाय फ्रेंड्स, आमी स्टार्ट करता बलकामाचेर गजाली विथ आजोबा आनीक चोत्राय हो प्रोग्राम जावन आसा एक ओन्ली फॉर एंटरटेनमेंट आनीक एक ती दोगां जाणां मदली गजाली देखून ते कोणेच कोणाकूच लागू करचे न्हू आनी हांव ते कोणाकूच लागू करना. हे प्युअरली एंटरटेनमेंट प्रोग्राम आनी तो कोणूच जावं मिनिस्टर MLA गव्हर्मेंट ओ NGO कोणेच तो लागू करून घेवचो न्हू. हो प्रोग्राम कोणूय टेन्शनाचेर घाल एक 10-15 मिनटां तुमचें टेन्शन बाबा पयस करच्या खातीर आनी आमचे कोंकणी भाशेक एक कितें तरी कंट्रिब्युशन जावच्या खातीर आनी आमची ऑफिशियल लँग्वेज आसा ती रोमी लिवपी जावच्या खातीर देवनागरीनी चलात तर बलकामाचेर. थँक्यू फ्रेंड्स. हाय मिनिस्टर साहेब, हांव आयज आमच्या बलकामाचेर आयलो मरे. कितें रे मिनिस्टर साहेब, खंयच्यान वारें मारले तर आमी काय तुजे वोटर न्ही. आतां कोणाक मेळूंक आयला म्हाका? यो यो भितर भितर बस, AC घालता. अरे आजा कसो आसा रे तूं? खूब तेंपान पयलो तुका हांवें. बरो आसा मरे तूं? बरो आसा मरे? आवय कितल्या तेंपान पयलो मरे तुका हांवें. आवय मिनिस्टर साहेब, शर्ट कितें नवीन काय कितें रे? न्यू? बरो दिसता मरे मॉडेल बी. न्यू काय कितें? अरे आजा विचारताय शे वो शर्ट मरे ब्रँडेड कळ्ळें मरे. 3000 रुपया ताचे. पूण आनी हे शर्ट मरे कोणूय टॉम डिक आनी हॅरी घालना. तसलेच त्याच कॅटेगरीचे मनीस हाय लेवलाचे मनीसूच घालता ते. पूण हे शर्ट मरे मार्केटानूय मेळटा 300 रुपया. पूण ते शर्ट आनी हे शर्ट कंपेर करूंक जायना. हे ब्रँडेड मरे आनी हे फकत ते हाय कॅटेगरीचे मनीसूच घालता म्हजे सारकिले. कळ्ळें मरे? 3000 रुपया तेचे. अरे मिनिस्टर साहेब, तुका 3000 पडले आनी तुवें 10,000 म्हणले म्हणून तुजें कितें वयता रे? तुज्या बोल्सांतले कितें वयता रे? तुका कोणें तरी गिफ्ट दिला आसतलो सारकें न्ही. पूण तरी कितेंय जावं पूण तुका 3000 वा 10,000 शर्ट सुद्दां घेतलो जाल्यार तुजे पयशे थोडे वयता. हांव जाणा रे कसले खंयचे पयशे ते एक्स्ट्रा पयशे आतां पळय ते मरे. कळ्ळें म्हाका कळ्ळें. मिनिस्टर साहेब, कसलें कारण रे आमच्या बलकामाचेर येवपाक? कितें कारण? अरे आजा हांगा येवपाक कारण आसा. तो खंय रे गेला? तो खंय आसा रे? अंतुश ब्रागांदा खंय आसा रे? म्हाका कळ्ळें तो फकत हांगा बलकामाचेर मेळटलो म्हणून, देखून ताकाच मेळपाक हांव हांगा आयिल्लो. ना मरे तो खंय गेला रे तो? तेका सांग कापतलो म्हणून. कळ्ळें मरे? सांग तेका कापतलो म्हणून सांग. ताका सोदूंक हांव बलकामाचेर आयिल्लो. तो ना म्हणून सुटलो. कळ्ळें मरे? पूण सांग तेका कापतलो म्हणून. कितें झगडी करता रे मिनिस्टर साहेब? कित्याक झगडी करता रे? तूं येता हॉनरेबल मिनिस्टर मरे आनी कित्याक ते बारीक बारीक घेवन बसता तूं? बरें एक सांग, तूं कितें घेतलो जाल्यार म्हाका सांग. तण वण कितें हाडूंक लाव? सांग म्हाका कितें हाडूंक लाव. आवय तुजे शोकेसान बरो स्टॉक आसा मरे तुवें बोल्लोलो. शी जॉनी वॉकर ब्लॅक, जॉनी वॉकर ग्रीन, जॉनी वॉकर ब्लू, जॉनी वॉकर गोल्ड, चिवास रेगल, रॉयल सॅल्यूट, डिम्पल, सगळे तरी. आवय मासियर आसा मरे तुजे कडेन. शी ही मासियर तुका खंय मेळ्ळी रे? लास्ट मरे फाटल्या मरे दिसांनी हांव लंडनाक गेलो मरे. कितली सोदली रे पापिया मासियर, खंयच मेळना. आख्ख्या लंडनाक खंय ना. हिथ्रो एअरपोर्टाचेर सुद्दां ना. कळ्ळें मरे? मागीर म्हाका कळ्ळें, कोणें सांगलें ती फकत पुर्तुगालाक मेवता म्हणून. आतां पुर्तुगालाक कोण वयतलो रे मासियर हाडपाक? शी मासियर आसा मरे तुजे कडेन. कितें सांगू मिनिस्टर साहेब, हे आमचे फ्रेंड पळय आहा न्हू भायल्या गांवांत, लंडनाक, अमेरिका खंय खंय आसा पळय, ते जेन्ना पळय येता तेन्ना म्हाका सगळो फॉरेन सोरो घेवन येता.
तेकूय जाण हांव पिना म्हणून, पण हांव काय पिना न्ही. पण हांव कितें करता, हांव सगलो शोकेसीन दवरता. कळ्ळें ना रे. आतां हो पळय तूं मासेर पळय म्हणटा न्ही, तो एकटो मरे पाकलो आयिल्लो रे, म्हाजो पयलींचो फ्रेंड रे, तो पयलीं वळखतालो म्हाका, तो आयिल्लो. ती मासेर ताणें हाडल्या म्हाका ती. आनी तो सांगो म्हाका ही मासेर आनी खंयच मेळपाक ना म्हणून, खंयसरूच फकत पुर्तुगालाक मेळटा म्हणून. कळ्ळें मरे. तूं व्हरती, तुका जाय मरे व्हरती. खरेंच दितलो म्हाका तूं? खरेंच दितलो मासेर? बरें दी तर. पूण पयशे सांगा कितले ते. कळ्ळें मरे. पयशे सांग, हांव तुका पेमेंट करून व्हरता. कळ्ळें मरे. मिनिस्टर साहेब, पयशांनी तुका हांव ती दिल्या, ती पयशांक लागून दिल्या. आमी तशे पयशे करपी ना रे. हांवें तुका एक गिफ्ट दिल्या, तुका आवडली मरे, तूं व्हर न्ही. हांवें दिली न्हू तुका. बरें रे आजा, थँक्यू. मासेर दिले ना ते, थँक्यू. यो कसलें काम आसलें ऑफिसान, भिनाका तूं. कळ्ळें. पूण तेका सांग, अंतुश ब्रागांदाक सांग, म्हाका मेव आनी पळय म्हणून कापतलो धरून. कळ्ळें मरे. कापतलो धरून सांग ताका. यो रे अंतुश बाब. शी, बरें जालें तूं आयज लेट येवन. तूं तर मातसो पयलीं आयला न्हू, 5 मिनटांक तूं त्रासान पडपाचो. तो येवन सांगून गेला तुका सोदूंक. हांगा पावलो बॉलकावाचेर तो रे मिनिस्टर. तुज्यान तेजें कितें जालां हांव नको, पूण हांगा पावलो, धमकी दिल्या तेणें तुका कापतलो म्हणून. कळ्ळें मरे. कापतलो कितें कापतलो? कितें तो बाजारांतलो इसण रे कापपाक? कितें कापतलो म्हणटा तो? शे, कितें उलयता रे. अरे ती मासेरेची बाटली तुवें ना मरे शोकेसीन. सोद्दी पळयतालो तेका. खंय रे? ना मरे तूं ओपन करून पिलो कितें रे? अरे तो मिनिस्टर आयिल्लो ना रे, ताणें ती शोकेसान पयली मासेर. म्हणलो मासेर म्हणलो. आपण म्हणलो कलेक्शन केला, सगळे ड्रिंकाचे कलेक्शन केला, फकत आपणा कडेन मासेर मात ना. म्हणलें तुका जाय ती? हय म्हणलो. हांवें काडली आनी दिली रे. चलो. आनी कितें करतलो? हो म्हाका पयशे विचारता रे. पयशे कितले काय हूंय. आनी कितें म्हणटलो हेका? घेवन गेलो. आवय कितें रे सायबा आजा, म्हाजो मरे ते मासेरचेर धवो चाललो. जेन्ना हांव तुमगेर पळय येता न्ही, हांव पयले ते सगल्यो बाटल्यो पळयतालो मरे, आनी ती मासेर पळयतालो. हांव खूबदां चिंतालो तुजे कडेन मागपाक, पूण म्हाका तुका मागपाक मरे बरें दिसनासलें. कळ्ळें मरे. म्हाजे कडेन आहा रे स्टॉक घरा व्हडलोलो. कळ्ळें न्ही. घरा कडेन आहा, पूण म्हाजे कडेन मासेर ना. आनी दुसरें हांव सदीं चिंतालो रे तुका मागूं, तुजे कडेन मागूं, पूण म्हाका खूब वायट दिसतालें रे मागपाक. कितें रे सायब अशें. अरे तुवें सांगपाचें तरी मरे म्हाका, तुका ती मासेर आवडटा आनी जाय म्हणून. तूं आयताराच्या आयतारा हांगा येता आमगेर बॉलकांचेर बसपाक, खोबरो मारपाक. एक दीस तरी म्हाका तुवें म्हणपाचें न्ही आपणाक ती आवडटा जाय म्हणून. हांव दिवचो नाशिल्लो. कितें मनीस रे तूं. बरें तरी पूण कांय परवा ना. पळय कोण तरी येतले आतां, पुर्तुगालाचे कोण येतले. हांव सांगता तुज्या खातीर मासेर हाड म्हणून. कळ्ळें मरे. वयर मरे हांवें ते टीव्हीचेर न्यूजान पळयलेलें, ती कोमलीदादीचे मरे, तिवी कोमलीदादीन मरे खूब जाणांची घरां मोडल्या हूंय. खूब जाणांची. शे सुचरा मरे. कितें? ती जागो कितें त्यांचो जागो तो आमच्या कोमलीदादीचो जागो मरे, आमच्या गांवकारांचो जागो मरे. कोमलीदाद म्हणजे कितें गांवकारांची मरे प्रॉपर्टी ती, आमच्या गोंयच्या गांवकारांची. हे मरे भायले लोक येता पळय मायग्रंट, तांणी वचली प्रॉपर्टी पळोवंक ना मरे. अशें वास्ट लँड पयलें न्हू. पयलीं येता मरे 2 बडयो लायता आनी ताका चादर बांदता वयर, आनी तुवें न्हिदता 2-3 दीस. कोण काय म्हणना न्ही. ल्हू त्यो मातशें कितें तरी लावन मल्ला लावन बंद करता. आनी कोण काय म्हणना न्हू, मागीर पक्का बांदता. आनी मागीर कितें करता, कोणाक दवरता मरे. तूं जाणा न्ही आतां लायट आनी उदक कनेक्शन घेता आनी रावपाक कमीच करता. कोण विचारना ना रे. बरें इतलेंच न्ही, ते मरे भाड्याक दिता आनीकूय बांदता आनी भाड्याक दिता. आनी थोडे म्हणटा आपूण ओनर म्हणटा आनी विकता. आनी हे घेवपी आहा ते सारके अशे मायग्रंटूच रे ते आनी डॉक्युमेंट हूंय चॅक करता. घेवपाचो सुद्दां आहल्यार तेजी प्रॉपर्टी म्हणटा ती घेता. असले मूर्ख. म्हणून बापायची प्रॉपर्टी तेंच्या ती, आमची कोमलीदादीची मरे, आमच्या गोंयच्या गांवकारांची मरे ती प्रॉपर्टी. आनी तो आनी कोण लालाची बसती.
अरे लालाची बस्ती जागो प्रॉपर्टीचो आनी नांव तुजें. तू कोण रे लाला? तू टेनंट म्हणटा आपूण. बरं तुका टेनंट म्हणून दिलो, तू वयल्यान ते आनीक बांदता, तू काडटा भाड्याक दिता, तू काडटा आनी प्रॉपर्टी विकता आपूण ओनर म्हणून. तुका टेनंट पासून दिवप म्हणजे रॉंग. शे, लालाची बस्ती म्हणटा, जागो कमलीदारचो आनी नांव तेजें लालाची बस्ती म्हणून. तो गोंयचो रे, तो गोंयचो झोणकार, गोंयचो गांवकार. तो लाला म्हणटा तो गांवकार आमचो गोंयचो, ताका जोण येता. शे, बेश्टोच कब्जो मारता. कितें रे नाका जाल्लें? हें तशेंच करता रे मायग्रंट. मातसो ओपन जागो पयलो न्हू, मातशें घुसता आनी मागीर व्हडलें करता आनी मागीर वाग जावन येता खावपाक. कळ्ळें मरे? कोण? आमचे आरजी रे. ताणें खूब फटफट केली ते मोडपाक, हें करून लालाची बस्ती म्हणून खूब हें केलें आनी मागीर तेणें तें मोडलें. कळ्ळें मरे? अरे आरजी म्हणटा, आरजीन कितें घंटो केला रे? हय, घंटो केला तेणी. तू एक साहेब, तुका म्हाका अशी तिडक मारता तुजी आज्या. कित्याक जाणा मरे? फकत ते आरजी बाबा तू स्टडी करना. तेंचो पळय मरे तो सुप्रिमो, तो गोंयकार. हय, हांव नको. तो कोंकणी उलयता तो पळय मरे, चुटकी मुटकी. आनी गोंयकार तो कितें आमचो गांवकार, तो कमलीदारचो गांवकार, गोंयचो गांवकार. ताका जोण येता. तो कोण जाणा हुंयचो म्हणून. तू उलयता ते कळटा मरे, चुटकी मुटकी उलयता ते. आनी तू का सांग, म्हाजे फकत म्हाका तुजी तिडक मारता. तू फकत तेंचे व्हडलें उलयता म्हणून. तेणी कितें केलां रे? मेजायलें केळें काडलां आनी फिलियात जोडलां. कळ्ळें मरे? करता एकटो आनी नांव आपूण घेता. तसलें. शे, कितें? कोल्हापूर से आया मेरा दोस्त, गोंयकार तेका सलाम करो, रात को खाओ पिवो, दिसाच्यो गोंयकारांचे प्रॉपर्टी खाओ. अशें. शे, अरे गोंयकारांक आतां पिशान काडूंक येयला. लंडनकारांक पिशान काडून जाले, पूण आतां लंडनकार मातशे शाणे जाल्या आनी आतां गोंयकारांक पिशान काडटा. आनी तू एक तितूंतलो हाज्या म्हाका तुजी खरें तिडक मारता. तू कितें उलयता म्हणून. पयलीं स्टडी कर मरे. तो कोण, कितें आनी कितें तेंचो बॅकग्रावंड कितें पळय मरे. शे, हाज्या एक सांग रे म्हाका. तू आतां गव्हर्मेंट ऑफिसर आहलो न्हू, रिटायर इतलीं वर्सां. आतां तुमकां थिंगा गव्हर्मेंटाचे पळय ते तू PWDन आसलो मरे? दिसता म्हाका PWDन न्हू. तू वय रे, PWDन हांवें काम केलां, लँड सर्वेन काम केलां, कलेक्टर ऑफिसान काम केलां, एबेक्यू प्रॉपर्टीन काम केलां, BDOन काम केलां, मामलतदार ऑफिसान काम केलां. सगळ्या ऑफिसांनी काम केलां. खंय कितें आसा, कशें, सगळें म्हाका म्हायती आसा. हांव रिटायर मरे आतां कितलीं वर्सां, सारको एक्सपिरियन्स मरे. तू कितें सांगूंक सोदता आतां? सांगू. तू आतां पळय म्हाका एक सांग. आतां गव्हर्मेंटाची पळय ती कामां कोत्ता रे, कसलें आतां काम करूंक जाय, रस्तो बांदूंक जाय, कितें बांदूंक जाय, बिल्डींग वो कितें करूंक जाय, कॉन्ट्रॅक्ट. ते पळय कॉन्ट्रॅक्ट दिता न्हू, तेंकां गव्हर्मेंट टेंडर भायर काडटा न्हू. काडना? टेंडर भायर काडटा न्हू. आनी जे कोणाचो एनवेलॉप, सिल्ड एनवेलॉपान टेंडर काडून जे कोणाचे लो टेंडर आहा पळय ताका दिता न्हू. तुवेंच म्हाका सांगलेलें नको मरे. वय रे, टेंडर काडूंकूच जाय न्ही. आतां गव्हर्मेंटाची पळय ती कामां आसा न्ही, कसलीय जावं ते. तू एक दुरीक बांदतलो, एक कितें क्वॉर्टर बांदतलो, कितें बांदतलो, वो रस्ते बांदतलो, कितें करतलो. गव्हर्मेंटाची जी कामां पळय आसा न्ही, ताका टेंडर काडपाकूच जाय. कित्याक? पब्लिकाचे पयशे मरे ते. हे सगळे पळय आमी आतां ते सगळे PWD बी पळयता, कामां करता पळय, ते पयशे पब्लिकाचे टॅक्साचे पयशे ते कशेय वेस्ट करूंक जायना न्ही. देखून ते कितें करता, गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट कसलीय तर गव्हर्मेंट कामां आसा न्ही जाल्यार पयले टेंडर भायर काडटा. आनी जो कोणाचो टेंडर लो सकयल आसा पळय ताका तो काम दिता. कोणा आतां टेंडर मरे सील्ड एनवेलॉपान घालून सील करून धाडटा ते. आनी ते मागीर बसोन मागीर कमिटी ते ओपन करता. आनी जाचो कोणाचो टेंडर सामको लो आसा ताका ते काम मेळटा. कित्याक गव्हर्मेंटाक बी फायदो जावपाक जाय न्हू. बेश्टेच कोण हाय टेंडर दिलो तांकां दिना ते. कोणाचो लोस पळय आहा तांकां दिवप ते. कळ्ळें मरे? हे आमचे ती काल अकादेमीचे कितें खबर, तो विदाउट टेंडर दिला म्हणटा मरे. विदाउट टेंडर ते कशें तो रूल कितें चेंज केला? अशें ना रे, रूल चेंज जावंक ना. रूल चेंज करतलो जाल्यार तेका खूब ते असेंब्लीन ऑर्डिनन्स हाडपाक जाय, रूल चेंज करपाक जाय, ते खूब रूल चेंज जावंक ना.
पूण तूं पळय तें सांगता रे, त्या कन्सर्न मिनिस्टरान तें कितें केलां तें पळय तेणें तें टेंडर नासतना तें दिलां न्हू. अरे तेणें ते आदले ते मोगल्स पळय आसले न्हू, शहाजहानाच्या टायमार तो रूल लायला तुवें तें कितें ती हुकुमशाही. तेन्ना कितें आसतालें पळय, ते राजा महाराजा आसताले न्हू, ते आपणाक जाय तें करताले. तेन्ना टेंडर बेंडर कांय ना. जर तो राजाक दिसलें न्ही हें काम एका दिवपाचें म्हणून दितालो, ताका कोण विचार नासले. पयशे पब्लिकाचेच रे ते, सगळे परजेचेच पयशे, पूण राजा तयार करतालो कोणाक दिवपाचें कितें, आनी ताका वयर आनी कोण पब्लीक न्हू कोणूच विचार नासले. कळ्ळें मरे. ती रूल लायले आसतील तेणे मोगलाची, ती शहाजहानाच्या टायमायली. तेन्ना अशें जाताले, ते व्हडले व्हडले महाराजा किंग्स पळय आसताले न्हू, ते आपणाच्याच मनशांक दिताले आनी आपणाक दिसता तेंच करताले. आतां म्हाका दिसता ह्या पळय कन्सर्न मिनिस्टरान पळय आमच्या ते टेंडर नासतना दिलां न्हू, घोडे ताका दिसलें आसतलें तो अशें तर तें डायरेक्ट दिलें बरें एका मनशाक, जाल्यार तें काम बरें जातलें, सुपिरियर क्वॉलिटी अशें ताका दिसलें आसतलें. देखून तेणें टेंडर नासतना दिलें न्हू, तेणें बरें जावपाक जाय म्हणून केलें आसतलें तें. कळ्ळें मरे. पूण दिलें म्हणून कोण आमचे एक बरे एक्सपिरियन्स मनशाक दिवपाक जाय आसले. हे भायल्या कॉन्ट्रॅक्टरांक न्हू, जे कांयच नको पळय तेंकां न्हू. ते कितें एक कायल शिमीट आनी 10 कायली माती, आयज मोडले आयज बांदले पयशे घेतले फाल्यां मोडले आतां, तसल्या मनशांक दिवपाचें न्हू. पूण आतां ताकाय गडे कळूंक ना आसतलें तें तो मनीस कसलो पळय तो, आनी तें काम फास्ट जावपाक जाय म्हणून गडे ताका टेंडर नासतना तेणें डायरेक्ट शहाजहानाचे टायप तशें हुकुमशाही तो यूज करून ते मोगल्सांचे ते यूज करून तेणें तो कॉन्ट्रॅक्ट दिलो. कळ्ळें मरे. अशें. पूण ते मोडपाची गरजूच नासली मरे. ती बरें मरे हालींच बांदलेलें मरे ते, आनी ते सारको व्हडलो हे मरे तो आर्किटेक्ट, वर्ल्ड फेमस आर्किटेक्ट मरे, तेजे हे मरे ते गरज आसली मोडपाची. मोडून पत्तें केलां, पत्तें आतां सारकें जायना. स्टेजी पळयल्या मरे, स्टेज सारकी ना पयलींचे भशेन, पड्डे वयर वचना सारके, स्लो वयता. आनी ते LED पळय लायटी घातल्या न्हू तुवें, तेजेर सारकी तेजी सिनरी सारकी शायन जाता रे. पड्डे पयले सुद्दां वयर वचना, पयलीं वयताले तशें ना. म्युझीक सिस्टमूय फेल, जाल्यार कित्याक म्हणून तेणी केलें तर तें काम. तूं सांगता तें हें मात हो पॉयंट खरो तुजो, हें एक सारकें. तूं पळय सांगता न्ही तें सारकें, कित्याक तें हालींच बांदलेलें मरे. मोडपाची गरज आसली, मोडूंक आयले पडपाचें आसलें तें. हिंगा 100-200 वर्सांची पासून बिल्डिंगो आहा मरे, कांय जायना, स्ट्रॉंग आहा मरे. आनी तेजें फाउंडेशन बा इतलें बरें, तो वर्ल्ड फेमस आर्किटेक्टान डिजायन केला मरे, चार्ल्स कोर्रिया मरे. तो कितें टॉम डिक एंड हॅरी तसलो रस्त्यायलो तो, वर्ल्ड फेमस आर्किटेक्ट मरे, ताजो डिजायन मरे तो. आतां तेणें मिनिस्टरान कितें केलां आसतलें, तो ओपिनियन तेणें घेतला, आपणाच्याच लोकल कोणाच्या तांचो घेतला आसतलो. पूण तो ओपिनियन घेतलो ते खरेंच मोडपाक येयला, डेंजर आहा जाल्यार तेणें मरे चार्ल्स कोर्रियाचोच तेन्ना पळय तो आर्किटेक्ट तेजोच तेज्या ऑफिसांसून रिपोर्ट घेवंक जाय आसलो. खरेंच ते मोडपाक येता, मोडूंक शकता. आनी जरूय तो ताणें तो रिपोर्ट दिलोलो न्हू, ते मोडपाक येयला, मोडूंक शकता, जाल्यार अंडर हीज सुपरवायजन, तांच्याच सुपरवायजना अंडर हें काम करूंक जालें. कित्याक ते तेंचे मेन आर्किटेक्ट ते न्हू. हे काडून कॉन्ट्रॅक्टर आहल्या कालच्या परच्या एका दिता ते जाल्यार नॉन गोवान सांग तेंकां कितें कळटा. जर तो तेणें चार्ल्स कोर्रियाच्या ऑफिसांसून दिलो रिपोर्ट मोडूंक गेला, तांचे अंडर तेंच्या सुपरवायजनाच्या अंडर हें काम अंडरटेक करूंक जाल्लें. कळ्ळें न्हू. हे पळय कॉन्ट्रॅक्टरांचेर खूब विश्वास आसा रे भायले. हे कितें करतले, आयज बांदतले मरे, बिलां दितले, पयशे घेतले, पावतले, परत मोडटले, आनी तशेंच जाता हें. ही म्हाका दिसता एक व्हडली चूक अशें म्हाका दिसता. ताणें रिपोर्ट घेतलो जाल्यार फकत ते मेन आर्किटेक्ट चार्ल्स कोर्रियासच घेवपाचो जाय आशिल्लो. कळ्ळें मरे. तूं सारकें उलयलां. अरे तुमचेच मनीस मरे ते तुमचे तियात्रीस बी पळय आहा न्ही, तेच उलयता मरे हें. आनी थोडे आमचेय बी थोडे नाटकां करता पळय, तुमचे तियात्रीस आनी आमचे नाटकां करता ते सगळे तेच उलयता हें. आतां हांव नको एक्झॅक्टली खरें कितें आनी पळय तें, आमी खूंय टॅक्निकल हे रे. ते सांगता पळय, ते म्हणटा आदले भाशेन कांयच ना, इतलो म्हणटा तेका पळय देस्पेस केला न्हू तेणी. ते म्हणटा कितें, पड्डे म्हणटा वयरूच वचना, पयले म्हणटा सारखे स्लोली वयताले म्हणटा, बरें दिसतालें म्हणटा पळोवपाक.
आता म्हणटा ते पड्डे शिरकोता मदींच, कळ्ळें न्ही. सपोज एक पाळ कितें दाखयता न्हू, एक देखावो, जाल्यार अचानक म्हणटा पड्डे शिरकोता, पयलींच्या भशेन वचना म्हणटा. बरें, तुवें दुसरे मरे लायटीचेय प्रॉब्लेम म्हणटा. आता हुंय तेणी LED लायट घातल्या, पण ती LED लायट त्या फोकसांक चलना. एक सिनरी तर दाखयतलो जाल्यार ती LED लायट उपकारना म्हणटा ते. त्यो कितें आहा त्यो शायन जाता, सिनरीचो इफेक्ट येयना म्हणटा. आता हांव नको कितें खरें कितें पळय तें. दुसरें मरे म्युझिक सिस्टमूय सारकी ना म्हणटा. अशें म्हणून म्हाका एक तियात्रीस्ट सांगतालो, आपणे म्हणटा इतले पयशे फारीक करून फूल म्युझिक सिस्टम आपणाच्या तियात्राक हाडल्या. आता कितें खरें कितें हांव तुमकां सांगपाक नको, तुका सांगपाक नको रे हांव, पूण अशें एक तियात्रीस्ट म्हाका सांगतालो म्युझिकूय म्हणटा पयलींचे भशेन ना, आपणा ते तियात्र बरो जावपाक जाय म्हणटा, भायले पयशे मोडून हाडला म्हणटा म्युझिक. तो इतलोय देस्पेस करून हें तर सारकें ना, तेजो फायदो कितें सांग पळोवया. देखूनच हांव सांगता, हो तो एडवायस पळया न्हू, तो चार्ल्स कुर्रे पळय तेजो मेन आर्किटेक्ट, ताज्या ऑफिसांसून फूल अंडर तेज्या सुपरविजनाचेर सगळें काम करूंक जाय आशिल्लें, कळ्ळें मरे. आता हांव नको तुका ह्या फुडें सांगपाक, कितें हांव कांय टेक्निकल न्हू. अशें लोक उलयता ते तियात्रीस उलयता, आमचे नाटकीस उलयता, ते तुमकां सांगता, तुका सांगता हांव, कळ्ळें मरे. अरे पयर मरे, तूं आमच्या घरा कडच्यान तेवटेन गेल्लो खंय मरे चलून, खंय गेलो तर तूं वाकाक गेल्लो. अरे आजी म्हणटा आपूण दारांत उबी आशिल्ली, तूं म्हणटा तिका पळयना सुद्दां. अरे तुवें पळयला म्हणटा तिका उबी आसा ती, आनी तूं तिका बरी वळखता, पूण ती म्हणटा तुवें तिका झापूय करूंक ना, हालोय करूंक ना, ते सोड, आपणाक पळोवंक ना, पळयला आनी पळयनासले भशेन गेल्या म्हणटा. पळयला म्हणटा तेवटेन पळोवंक लागलो आनी गेलो. अशें कितें मनीस तूं, अशें कित्याक सडनली. बरें, हांव तुका सांगता कितें मरे. आता हांव मरे मिरामार रावता फॉर द लास्ट 25 years. म्हणजे गोवा सारकें बिचार रे, गोवा सायन्स सेंटरा कडेन 25 years जाली. तूं जाणा मरे म्हाका, तूं म्हाका पक्का वळखता मरे. 25 वर्सां जाली म्हाका, मायजूच जाली तुवें रावता. आनी आतां हालीं मरे तुवें बिल्डींग येयल्या, आमच्या घरा समोरूच बंगल्याच्या समोरूच एक बिल्डींग आयली. आनी ते बिल्डिंगेन मरे कोणे नवीनूच शिफ्ट केले रे, फॅमिली येयली नवीन. आता हांव काय नवीन कोण आयल्या, फ्लॅटान केली, फ्लॅटांनी घेतली म्हणून येता न्हू फॅमिली. तो हांव म्हाका संवय कितें आसा मरे, हांव सदांच मरे सकाळीं उठलो म्हणटकच गॅलरीन येवन बसता. आमची गॅलरी तिनूय सायडीन ओपन रे ती, आनी आमकां बरें वारें, झुमझुमीत वारें, सारकें दर्याचें तोंड ना रे तें, आमकां फॅनाची सुद्दां गरज ना. आनी हांव म्हजो ब्रेकफास्ट ओपन टेरसार बसून करता. आनीक चावूय तुवें पिता केन्नाय, आनी तुवें बसून फूल पेपर वाचप. आनी मागीर मरे वयर अशें पळय मरे, सगळे तिनूय सायडीन आमचें गार्डन मरे, आनी आमच्या दुसऱ्या शेजाऱ्यांची गार्डन आहा बरीं फुलां बी, ते पळोवप मरे. आनी म्हाका एन्जॉय दॅट रे एटमॉस्फियर, हे आमचे नेचर. हांव तसो गॅलरीन आसलो मरे एक दीस. आमचे फुडल्यान मरे तेणी कोणे तरी शिफ्ट केलें रे, ती नवी कोण तरी फॅमिली येयली. आनी हांव गॅलरीन, आनी आमचे फुडल्यान सारखे आमने सामने मरे गॅलरीन एक बायल मनीस, चली मनीस कोण तरी आयली रे गॅलरीन. आनी कितें आहा तुका, कोण तरी फुडल्यान येयलो न्हू, तुका ऑटोमॅटीक विश येता न्हू, विश करूंक येता न्हू, अशें स्मायल करपाक, अशी तकली हालोवपाक, विश करपाक. आमी मनीस ना रे, आमी कितें बयलो. कोणूय फुडल्यान आयलो, नवोच कोण येयला, स्मायल करना जाल्यार सोड, एटलिस्ट अशें तरी करता न्हू, विश करता न्हू. नॉट इन बॅड सेन्स, ऑटोमॅटीक जाता तें न्ही, येयना. तो तशीच ती बायल मनीस कोण चली आयली मरे थंय, आनी बरी स्मायल केली रे अशी. अरे म्हाजें चुकलें, पाडूच पडलें रे, शीट, पाड पडलें. कितें सांगू, ही मरे भितर गेल्या आनी ती तिची कोण ओनर ती हुंय मरे काम वाली. म्हाका मागीर कळलें कशें तें सांगता. कोण तरी नवी फॅमिली येयला, हांव गॅलरीन आहा, फुडल्यान ती गॅलरीन आयल्या म्हणजे विश केलो रे असो. ही मरे भितर वचून ती मालकीन दिसता तेजी, ती बरी मनशां रे, ती फॅमिली बरी रे, रिच सारकी, आनी तेजी बिझनेस बाहा सेटअप केली बरी फायनान्शियल. तिची मालकीनीक सांगलें दिसता हांव तेका आसता म्हणून. अरे ती हुंय मालकीन सगल्यांक सांगता सकयल बिल्डिंगेन तिंका, तो आमचे चेडूं हांगा आसता बी अशें म्हणून. अरे हितून कितें मरे, ती नॉट इन बॅड सेन्स, ऑटोमॅटीक जाता न्हू. आतां फुडल्यान कोण तरी आयलो, पळोवपाक येतात ना रे अशें, नॉट इन बॅड सेन्स. आनी फुडल्यान तुजे समार कोण नवीन शिफ्ट जाली, पळोवपाक येता न्हू, कोण तरी स्मायल करता न्हू, शेजारी न्हू. हिण मरे तशें केलें. मागीर कितें जालें, तांचो सोयऱ्याचें मरे पणजे शॉप आहा, बरो व्हडलें रे शोरूम.
ही इज माय गुड फ्रेंड रे, पर्सनल फ्रेंड. हांवें ताका सांगलें रे, अरे म्हटलें अशें जालां, ती तुमची सोयरी ना रे, अशें जालां. अरे आतुश बाब म्हणलो, पाप या म्हणलो, ते घेवन बसला तू, ती कामवाली रे म्हणलो. ते मनान घेऊ नाका म्हणलं, काय घेऊ नाका म्हणलो तू, ती कामवाली मरे म्हणलो. हांव हुंय जाणा आतां कामवाली ओ मालीक कोण, म्हणजे नवीनच शिफ्ट केला, म्हणजे फुडल्यान आयली गॅलरी म्हणून अशी विश केली बऱ्या मनान. आता ही इतली मेंटॅलिटी लो म्हणून कोणाक खबर आसा. आणि तेणी मालकिनीनूय कशें सांगूंक शकता दुसऱ्यांक तो आसता हें करता. तो मेरेन तेन्नासून हांव खुंयच्याच चेडवां बायलांक न्हू म्हूण विश करना, न्हू म्हूण तकली वयर काडून पळयना. आतां आमचे पासून कोणूच बायलो शेजारी पासून पळय हा न्हू चेडवां बायलो, म्हणजे फुडल्यान पासून तर चलोन येता, हांव तेंच्या तोंडाक पळयना. कित्याक म्हाका जालां तें पुरो रे बाबा. अँड दीस इज अ लेसन फॉर मी. कळ्ळें न्हू, लायफ लेसन म्हटल्यार आतां देखून फुडल्यान आमची शेजारीची चेडवां बायलो पासून तर येयत, हांव दुसऱ्या सायडीन पळयता रे. कित्याक म्हाका नाका बेश्टे लफडे. चेडवांची थोड्या बायलांची चेडवांची मेंटॅलिटी इतली लो. अरे पयले पासून जाल्यार ते म्हणटा तो आपणाक पळयता. शी कितें मेंटॅलिटी रे थोड्यांची, सगळ्यांची न्हू. देखून कोणाकूच पळयना. देखून तुज्या आजेकूय मरे तशी पळयल्या पूण जाप करूंक ना. कित्याक हांव चेडवां बायलांक केन्ना तशी वळखिना. फुडल्यान पासून आयली जाल्यार हांव वळखिना तेंका दिसता आसतलें हांव प्राऊड म्हणून. प्राऊड न्ही, म्हाका हें ऑलरेडी जालां लेसन. देखून हांव चेडवां बायलांक केन्ना वळून सुद्दां पळयना. येता जाल्यार हांव दुसऱ्या सायडीन पळयता. कळ्ळें मरे, ही खबर. बरें रे आतुश बाब, फुडल्या आयतारा मेवचे. तो मेरेन निरोप आसूं दी.